कॅनरा कम्युनिकेशन जर आम्ही एम्पावर केला तर कोणाक एम्पावरमेंट समजत आपले सेल्फ एम्पावरमेंट ट्रान्सफॉर्मेशन कोणा समजत आपले ते कदाळ हे टीका करून बसनात आम्ही सांगले आम्ही वी आर नॉट कमर्शियल्स वी आर ट्रेनिंग पीपल टू बिकम सेल्फ एम्पावर्ड ट्रान्सफॉर्म चूक समजल्यात देखून देखून हांवें सांगचे DSCचे कार्य हांवें केल्ल्यांत ह्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटरान केल्ल्यांत कितें चूक आसा तर ती एक टेक्नॉलॉजी कंप्युटर शिकचें म्हळ्यार इतलें एक आशा की तातूंत पेंटींग करचें पोदां आयकोनचें आनी कितें थोडें सांगचें जाताल्यो जाल्यार इंटरनेट बारी केबीर चलतालें KBPS आनी जीमेल नातलें जीमेल आयलें 2004 पवित्र सभाई टेक्नॉलॉजी वापरूंक आमकां अवकाश दिता पवित्र सभेची दारां उक्तींत आसात एक कम्युनिकेशन आनी मिडिया म्हणटा मस्त संगत्यो तातूंत आटापून आसात देखून ते सगळे संगते सोशल मिडिया आजकाल हर एक संगते डिजिटल मिडिया वापरतात एडवर्टायझिंग जावंक पुरो बिझनेस जावंक पुरो हर एक संस्थे पुरा सगळी आज सोशल मिडिया जाती आसा देखून सोशल मिडिया मॅनेजमेंट मिडिया मॅनेजमेंट ते कशें करियर आनी फाटल्या 50 वर्सांनी हे वस्तू वावर त्या काळार ती टेक्नॉलॉजी वापरन त्या काळाच्या लोकांक दिल्लें आसा सांगचें जाल्यार पयलीं पुरा बिदी नाटकां जातात अनील आनी CCC पयशां फाटल्यान आसा आनी आमकां हाडपाय दिता लायकांचे बिझनेस वोण काडटा म्हणून एक आरोप आयकूंक मेळ्ळा तो आरोप सत्गी पोटाचो ग्रास हाडपाय हांवें स्टार्ट केल्ले वरय हेरांक पयलीं दुसरी करनासलीं तांकां तांचो अवकाश गेलो तांचो पोटाचो ग्रास हांवें सोरलो म्हणचे तें चूक जाता कित्याक म्हळ्यार हांवें आतां हें करचें एकल्यान न्ही म्हणजे सांगता एक टीम आसा ती आमचे ते कातोलीक ते तांचो पोटाचो ग्रास जाता न्ही तांकां पयशे मेळटात न्ही सांबाळ मेळटा सांबाळ दिता न्ही आनी दुसऱ्यान हांगासर हांवें सांगलें कॅनरा कम्युनिकेशन आतां इतलें वाडोवन आयलां एक रिलिजियस चॅरिटेबल ट्रस्ट काचेच बायलॉस क्लॉजस पुरो आसात आमकां एक ऑफिस मॅनेज करूंक आनी आमची मिडिया प्रोग्राम्स करूंक आमकां इनकम जनरेट करूंक आमकां अवकाश आसा देखून पयशे नासतना कन्शियन्स जायना आतां म्हाका DSCन शिकयलां ह्या वावरा खातीर म्हाका शिकयल्लें आसा आनी नम्यारलें आसा हांवें म्हजी कौशल्य स्किल्स टेक्नॉलॉजी आनी कितें आसा वापरन हांवें असो हे संस्था मुखार व्हरूंक आसा हांगाच आसलें बरें जायना हांवें आदीं केल्लें बरीत करूंक जायना देखून कॅनरा कम्युनिकेशन हें पुरो सोडीचें तें मात्र आदीं केल्लें बरीत करचें म्हळ्यार हांवें बिदी नाटकां करूंक जायना सायबर क्रायम सायबर सिक्युरिटीची गजाल चिटींग मोस करचें तसले प्रश्न मस्त संगती आसात पर्टिक्युलरली वॉट्सॅपा मुखार आमी सदांच पळयता आनी सांगलें बरी आमचो क्रिस्तांवचो लोकूच मस्त ताका शिरकोन बली जाला सो ह्या विशयांत लोक त्या एका प्रेशराक वळख जाता चिंतूंक शकना पयशा फाटल्यान धांवता सो मॅनिप्युलेशन जाता तशें आमी सगळ्यांक चिंतचे एक फॉर्मुला काडलें म्हळ्यार एक गोल्डन रूल म्हणून येता नथिंग इज फ्री इन द वर्ल्ड AI आजकाल आमकां कॉन्टेंट रचून दिता तें जावंक पुरो ChatGPT या जेमिनाय आतां खंयचें मॉडेल बरें तें आमकां सांगूंक जाय कित्याक म्हळ्यार हे मॉडेल्स डेव्हलप जाते आसात आज जेमिनाय बरें आसूंक पुरो फाल्यां ChatGPT आनी एक नवें मॉडेल घालून तांतूंतलें बरें ताका एक्स्ट्रा ट्रेनिंग दिवन तांतूंतलें बरें एक रिफायंड जावन कोंकणी वळटा जावं येता जावंक पुरो आतांच्या मट्टाक AI कोंकणीक आमी वापरता जावंक पुरो एक लेखन बरोवंक एक वर्दी बरोवंक या आनी कितेंय सांगती बरोवंक कोंकणीन बरयचें जाल्यार आमी माहेत मेळाचे जाल्यार आमी प्रॉम्प्टिंग करतना इल्लेशें एक स्पेसिफिक कित्याक म्हळ्यार आमची कोंकणी एका भाशेंत वाडना AI अशेंच मुखार गेले जाल्यार कंट्रोल भोव गरजेचें त्या देखून पवित्र सभा कदाळ जागोवन दिते आसा पवित्र सभा पापसाहेब AI आनी टेक्नॉलॉजी वापरच्यांत कळत मीत नीत सांबाळचें म्हूण सांगते आसा ह्या दिशेन यस बरा पापा लियोन एक मॅग्निफिका ह्युमॅनिटास म्हणलें एक एन्सायक्लिका दिल्लें आसा मिडिया आनी कम्युनिकेशन फिल्डांत या फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी आनी लायव्ह स्ट्रिमींग करच्या फिल्डांत एका लायकाक जाय पुरतो अवकाश आसा आनी काजार रेस्टर रोस आनी जुबले असले खंयचीं कार्यक्रमां करन तांचो पोटाचो ग्रास आमी चोरून काडूना पूण एका लायकाक केवळ क्रिस्तावांचे कार्यक्रम मात्र न्ही जायते उरले धर्म आसा तांचे कार्यक्रम हिंदूंचे जावंक पुरो आनी मुस्लिमांचे जावंक पुरो या इतर संस्था आसात
बैले विद्यासंस्थे दुसरे बैले विद्यासंस्थे आसात दुसरे सामाजिक सेवा संस्थे आसात तांचे पुरा प्रमोशन गी व्हिडिओग्राफी गी लाईव्ह स्ट्रिमींग तांकां करूंक अवकाश आसता ते आमी कदाळी करूंक वचोंक हाय हॅलो वीक्षकांनो नमस्कार. डोनाल्ड पेरेराचे वंदन. विशेष संदर्शनांच्या डॉनिस एन्काउंटर कार्यक्रमात तुमका परत स्वागत. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स AI खंय गेल्यारी कोणा लागीं उलयल्यारी एकच गजाल AI म्हणजे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. तुम्ही फामाद KGF 2 फिल्म पळयलां आसतलें वा ट्रेलर पळयलां आसतलें. तांचो एक बरोसो डायलॉग आसा, वायलन्स आय डोंट लायक इट, आय अवॉयड बट म्हणून तो डायलॉग आसा. तसो डायलॉग इल्लोसो बदलून हांवें हांगासर सांगचें जाल्यार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आय डोंट लायक इट, आय अवॉयड बट आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स लायक्स मी, आय कांट अवॉयड. वय वीक्षकांनो, हीच गजाल आम्हा समेस्तांची. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स भोव प्रचलित गजाल, ताचे विशीं सगळ्यांनी चर्चा करतात. आणि ल्हाना व्हडा ह्या कंप्युटर उपयोग करूंक कळीत नासली आशिल्ली म्हणून भेदभाव नासतना सगळ्यांचेर आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचो प्रभाव आसा. ते आमी सदांच्या सोशल मिडियांत आमी पळयता. आणि ह्या विशयांत आमी आज तुमकां जाणवाय दिवचे कार्यक्रम मांडून हाडला. आणि हांगासर एकलो AI आसा, ताची वृत्ती AI आणि ताच्या नांवान ती AI आसा. ताका फादर AI म्हणटात वा AI पाद्र्याप म्हणून तो नांव हाडला. तो जावन आसा मंगळूर DSCच्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटराचो निर्देशक फादर अनिल आयवान फेर्नांडीस. फादर, ह्या कार्यक्रमाक स्वागत. थँक्यू. कसो आहे फादर? बरो आसा दोनी. थँक्स या तुझ्या संदर्शनाक एनकाउंटराक म्हाका जापयल्ल्या खातीर. वय हे एक भोव गरजेचो विशय. फादर, तुमी सगळ्यांनी ट्रेनिंग AI म्हणून आसतात. म्हाका एक गजाल सांगा, मिस भेटोवंक फुरसत मेळटा की? हा, खंडीत मिस भेटोवंक ते आमचे सदांचे देखून ताका पयलो अवकाश अद्याता आनी उपरांत. वय फादर, म्हाका एक ब्रीफ जावन सांगा आयच्या काळार आमच्या वीक्षकांक सांगचें जाल्यार AI निजायकी तितलें प्रॉमिनंट गी, सिग्निफिकंट गी, कितें म्हणटात? पाटी पळोवंक गेल्यार आमकां जायत्यो क्रांती जाल्ल्यो दिसतात. आणि बहुशा AI एक फोर्थ रेव्होल्युशन म्हणजे फोर्थ क्रांती, चवथी क्रांती सगळ्या संवसारांत जावचीच आसली. कशें स्टीम, ताच्या उपरांत इंडस्ट्रियलायझेशन आणि ताच्या उपरांत कंप्युटर, डिजिटल, IT, इंटरनेट बरें जालें. आणि आतां AI प्रस्तुत आणि सकाळीक आणि हर एकल्यानी ते शिकायचें जाल्लें आणि ताचे स्किल्स आपणायचे हर एकल्यानी, अशें एम्पावर जायचे म्हणून हर एकल्यांक आशा आसा. अवॉयड करूंक सादिना. वय हे आमचें जिवनाचो आनी एक वांटो म्हणून आमकां ह्या संवसारांत जियेचें जाल्यार, कांय इल्लोसो पोटाचो ग्रास जोडचें जाल्यार, आमचें वृत्ती बऱ्या रितीन करचें जाल्यार AI स्किल्स कशें हाच्या आदीं कंप्युटर स्किल्स लिटरेसी जायचें आसलें. आतां आमी कामाक वता आसतना युवा जनाक आनी मुखार आर यू AI लिटरेट, डू यू नो AI स्किल्स म्हणून विचारचें आनी वाजबी. देखून ही एक नवीच क्रांती सगळ्यांनी शिकायची जाल्ली. आणि बहुशा सगळ्या संख्येंत AI आजकाल दिसून येता. आटापून आसा बहुशा अनिवार्य. वय हेल्थ जावंक पुरो, एज्युकेशन जावंक पुरो, गव्हर्नन्स जावंक पुरो, आडाळीत, पॉलिटिक्स आणि ग्लोबल इकॉनॉमी आणि एग्रीकल्चर, कृशेक संबंधित सगळे संख्येंत AI आजकाल आमकां बऱ्याक जायत्यो संग उपकाराक पडतात. वय आतां चडावत तुवें DSC पाद्र्याप म्हणटाना चडावत फिरगज सांबाळचे. मागीर थोडे शिक्षक, प्रिंसिपल, HM जावन आसात. मागीर थोडे संस्थे आसात, आतां फादर म्हणल्यार तशें ताचे निर्देशक, आडाळतेदार आसतात. पूण पाद्र्यापा पैकी एक जर्नलिस्ट जावन आसो, जर्नलिस्ट शिकलो हें डिजिटल संवसार आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, हें कशें जालें? तूं जावन आयिल्लो गी आनी कित्याक कशें आयिल्लो म्हणल्या विशयांत तुवें सांगीत. तूं जावन आयिल्लो गी या वडिलांनी तुका धाडलें गी? आनी पयल्यान पयलें तुका हांव परबें पटयतां, गोल्ड मेडलिस्ट तूं MA. अभिनंदन पटयतां. थँक्यू.
ह्या शेतांत म्हजी आबिरूस भौशा ल्हानपणांचो ओके हांव नायनाड फिरगजेचो आनी ल्हान आसतना भौशा 7वे तावणंत हांव इगर्जेंत पाद्र्या सांगात रावून शिकतालो ओके आनी भौशा 10वेक पावता आसतना 2003 कितेंगी फिरगजेचो सांगात विगारा सांगात रावून आसतना थंयसर पाद्र्यापान एक नवेंच कंप्युटर हाडलेलें ओके आणि पाद्र्यापान वापरचे की चड तें कंप्युटर हांवेंच वापरलें म्हणजे तदळा ती एक टेक्नॉलॉजी कंप्युटर शिकचें म्हणल्यार इतलें एक आशा की तातूंत पेंटिंग करचें पदां आयकोनचें आनी कितें थोड्या सांगच्यो जाताल्यो तदळा इंटरनेट बारी केबीर चलतालें KBPS आनी जीमेल नातलें जीमेल आयलें 2004 याहू मेल तशें पुरो आसलें आनी बारी एक बरी सांगता हांव थोडे फावटी पाद्र्यापाक नवे सांगतालो आनी इस्कालांनी त्या वेळार गव्हर्मेंट इस्कालांनी गव्हर्मेंटाचें एक कंप्युटर खाली काम म्हणून एक नवो आनी लॅब आनी पुरा गव्हर्मेंट इस्कालांनी जाताय आसतालीं हांव गव्हर्मेंट इस्कालांत हायस्कूल केल्लें देखून हांव पळोवनूच आसलो प्रायमरींत पुरा आनी आमकां कंप्युटर क्लास आसताली देखून हांव थंय शिकलो मागीर विगराक पाद्र्यापाक हांव थोड्या सांगतालो थंयतान म्हजें एक कंप्युटर शिकची एक आबिरूस चडली मागीर सेमिनरीक आयलो तर सेमिनारीन ती म्हाका मस्त अवकाश लाभले कंप्युटरा विशयान शिकोवंक डिझायनींग करूंक आनी हेरांकय तें शिकोवंक देखून हांव एक ही आज समजून ह्या जानवाय आपणायल्या तर ती पाद्र्यापा तावणूच तांणी दिल्ल्या प्रोत्साहक या तसले एक वय आनी म्हाका थोड्या पाद्र्यापांनी थोडे सॉफ्टवेअर शिकयले डिझायनींग सॉफ्टवेअर फादर स्टॅनी म्हणून आसा ताणें म्हाका सुरवेर एका भुरग्यांच्या कॅम्पाक गेल्ल्या वेळार ताच्या लॅपटॉपान ताणें म्हाका शिकयलें अशें फोटोशॉपान डिझायन करियत म्हणून ताच्या प्रमाण म्हाका इतलें अशें करूंक जाता गे म्हणून हांवें मागीर स्वता जायत्यो संगती हांवें स्वता शिकलेल्यो आसात आनी तशे उपरांत सेमिनारींत आसता आसतना व्हिडिओग्राफी करूंक व्हिडिओ काडूंक व्हिडिओ एडिटींग फोटोग्राफी वेबसायट मॅनेजमेंट आनी डिझायनींग करचें म्हजे लागीं एक आसक्त आसली की खंयची संगत हांवें क्रिएटिवली प्रेजेंट करीचे एक नवीनता हाडिचे नवेसांव हाडिचे आनी इल्लेशें टेक्नॉलॉजी तातूंत एडॉप्ट करीचे देखून स्टेज परफॉर्मन्स आसतना एक ऑगमेंटेड डिजिटल स्टेज म्हणजे बरी खाली एक्स्ट्रा एक विज्युअलायज करचें तसलें आसा जे आनी PPT करचें अशें पुरो सेमिनारींत आसतना जायतो अवकाश म्हाका मेळिल्लो भौशा हे वडिलांनी कांय पळयल्लें देखून पाद्र्याप जाल्या उपरांत एका वर्सांनी म्हाका शिकपाक धाडिल्लें हातूंत मास्टर्स करूंक देखून हांवें MA इन जर्नलिझम एंड मास कम्युनिकेशन सान लुईस युनिवर्सिटींत मंगळुरांत हांगासर हांवें संपयल्ली आनी म्हजें बॅच 2018-20 कोरोनाच्या पयलें बॅच आनी वय बरें शिकोवंक म्हाका मेळिल्लें म्हजे प्राध्यापकांनी बरें आसले सो त्या वेळार AI येवं नासलें ताच्या उपरांत म्हाका कॅमेरा कम्युनिकेशन 2021 हांगासर निर्देशक जावन नेमक केलो आनी ताच्या उपरांत म्हजी हांगाचे माध्यम एज्युकेशन वडा हांव रुजयंत आसलो म्हजें एकच वर्स फिरगजीचें एक गवळीक मिसांव ताच्या उपरांत हांव हांगासर न्ही हांव ग्लॅडसम होम मायनर सेमिनारी PUCच्या आनी डिग्रीच्या भुरग्यांक तरबेत करचें घर आसा त्या घरांत रावन तांकां तरबेत करचें देवपणेचें 4 वर्सां थंय आसलें देवपणेचें केंद्र आनी सांगात म्हजें रेग्युलर शिकप कॉलेजीचें शिकप वय थंयतान ते सकयल संगत्यो सांगात हांवें केल्यात देखून वय सायमल्टेनियसली हांवें एकलोंत आसलो देखून सो तांतूंत कळटा तुजें तें आसचें टॅलंट आनी तेजें कमिटमेंट भोव बरें आतां ह्या म्हटव्यान सांगची की कितें म्हळ्यार हें सगळें टॅक्नॉलॉजी डिजिटलायजेशन सकयल सोशल मिडियातान धरून यूट्यूब आनी AI पर्यंत इगर्ज मातेच्या मिसावांत हें कशें उपकारता AI ह्या टॅक्नॉलॉजी आमकां आमच्या आत्मीक संगतेक पुराक आसा आनी पवित्र सभाई टॅक्नॉलॉजी वापरूंक आमकां अवकाश दिता पवित्र सभेचीं दारां उक्तींच आसात खंयची एक नवी टॅक्नॉलॉजी येता आसतना पवित्र सभा नाका म्हणना आतां पाटीं गेल्या जाल्यार 13व्या-14व्या शतमानांत गुटनबर्गान प्रिंटींग प्रेस सुरू केल्लें तें एक नवेंच इनोवेशन एक टॅक्नॉलॉजी आनी ताचो भविश्या चड प्रयोग केल्लो पवित्र सभेनूच बायबल प्रिंट जाल्लो देखून ती टॅक्नॉलॉजी वापरून बायबल प्रिंटींग केल्लें आसा आनी ताच्या उपरांत फाटल्या वर्सांनी डिजिटल इंटरनेट हे व्यापक जावन जाता आसतना पवित्र सभाक दाळय उक्ती आसा
आनी हाचे विशयांत बरें कितें आसा वायट कितें आसा तितून जागृतकाय सांगते आसा आनी ताचो बरो वापर प्रत्येक रितीन डिजिटल मिसांव करूंक कित्याक म्हळ्यार आज लोक खंय आसा आज लोक मोबायलार आसा ऍपांनी आसा सोशल मिडियांत आसा देखून तांच्या हातांत आमचो पवित्र सभेची शिकवण पावचे जेजूची शिकवण पावचे आनी बायबलाचे स्वतान सो जेजूची वळख तांच्या हाताक पावचे जाल्यार ही माध्यम आमी वापरचे देखून पवित्र सभेन उलो दिल्लो आसा आनी ह्या कुशीन ह्या दिशेन जायते रितीचे बरें दिल्लें आसा पवित्र सभेन. आता तुमच्या संस्था विशीं उलोवचें तर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर वय ह्या कम्युनिकेशन सेंटरांत कितें सर वावर चलता आनी कसली सेवा तुमी दिता त्या विशयान दिल्ली म्हायती. हा कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर एक नवोच संस्था न्हय हे आरंभ जाल्लो 1975 साधारण आता फाटल्या 50 आनी 2 वर्सां जातात आनी हो एक संस्थो DACCचो एक माध्यम संस्थो आनी हातून माध्यम हातून 3 संगत्यो भोव प्रमुख जावन आसात. वय पयल्यान माध्यम साक्षरता या मिडिया लिटरसी म्हणटा मिडिया अवेअरनेस जागृत करचे तसले मिसांव मिडिया अवेअरनेस प्रोग्राम मिडिया लिटरसी प्रोग्राम जाते आसात देखून आमी तांतून म्हजो वावर आसा सगळ्या फिरगजांक इस्कॉलांक वचून युवजनांक भुरग्यांक वडिलांक तांकां डिजिटल मिडिया विशयान जागृतकाय सांगचे तसले आनी कितें नवें सांव आसा टॅक्नॉलॉजी कशी वापरचे तांतून बरें कितें आसा वायट कितें आसा ताचे विशयान माहिती दिवची कित्याक म्हळ्यार आमच्या लोकांक बहुशा हाचे विशयान समजून उणी आसा जाते आसा पूण कितलें घेतल्यार पावना कित्याक टॅक्नॉलॉजी इज एवर ग्रोईंग ती वाडूनच वता ताच्या फाटल्यान आमी धांवचे पडटा आनी नवे संगत्यो येते असतात नवे पॅटर्न येते आसात ते डिजिटल स्कॅम म्हणटा आसतना सायबर क्रायम म्हणटाना आज आसली संगत फाल्यां आसा म्हणना ते दुसरे तरेचे पॅटर्न येते आसात देखून बहुशा मंगळुरांतूच सायबर क्रायमाक वळख जाल्लो लोकूच आमच्या पैकी आमच्या समुदायांतलो हायेस्ट म्हणून एक अंकीअंश आसा ह्या अधिकाऱ्यांनी बिस्पा मुखांतर सांगयल्लें आसा बिस्पानी ह्या विशयान मस्त जागृतकाय दिल्ली आसा तरी आमचो लोकूच ताका सांपडटा म्हणटाना ह्या विशयान दिल्ले जागृतकाय जायचे भुरग्यांक जायचे मोबायला विशयांत इंटरनेटा विशयांत सो ही एक प्रमुख विशय मिसांव ते जाते आसा. दुसरें आसा मिडिया ट्रेनिंग्स अँड एम्पावरमेंट सेशन्स या कॅपॅसिटी बिल्डिंग आमी हेरांक ट्रेन करीचे हांवें मात्र दिल्यार पावना बदलाक हेरांक हे एका मिसावाक वांटेली करीचे तांकां तरबेत करीचे देखून मिडिया ट्रेनिंग जाते आसा ट्रेनिंग जावंक पुरो मिडिया प्रोडक्शन सॉफ्टवेअर शिकचें जावंक पुरो या असली सायबर संगते विशयांत जागृत करचें आसतलें या व्हिडिओ एडिटींग फोटोग्राफी आनी वेबसायट डेव्हलपमेंट या आनी इतर सगळे एक कम्युनिकेशन आनी मिडिया म्हणटा आसतना मस्त संगत्यो तांतूं आटापून आसात देखून ते सगळे संगते सोशल मिडिया आजकाल हर एक संगतेक डिजिटल मिडिया वापरतात एडवर्टायझिंग जावंक पुरो बिझनेस जावंक पुरो हर एक संस्थे पुरा सगळी आज सोशल मिडिया जाते आसा देखून सोशल मिडिया मॅनेजमेंट मिडिया मॅनेजमेंट ते कशें करियर ते आनी तिसरो विशय आमी करचो आसा तो कॉन्टेंट क्रिएशन म्हळ्यार सृजनात्मक संगत्यो हे काले विशय रचपा रसचें क्रिएशन कॉन्टेंट क्रिएशन फॉर आमच्यात DACCच्या खातीर पब्लिसिटी म्हणून येता या PR बिल्डिंग खातीर म्हणून येता या स्टोरी टेलिंग म्हणून येता स्टोरी टेलिंग म्हणटाना ते बायबलाची सतां जावंक पुरो या बिब्लिकल स्टोरीज जावंक पुरो या पवित्र सभेची शिकवण जावंक पुरो या हेर समुदायीक संगतेक लक्ती जाल्लेले आमच्या भावार्थाक आमच्या जिविताक आनी तसले संगत्यो पूरक जावन आमी एक कॉन्टेंट या स्टोरी टेलिंग कॉन्टेंट क्रिएशन अशें 3 संगतेनी प्रमुख वावर आसा हे विविध रितीन जाती आसा. कॅनरा कम्युनिकेशनाचो निर्देशक म्हणून म्हाका म्हजो आनीक थोडो रोल आसा पवित्र सभेची शिकवण प्रत्येक रितीन माध्यम इगर्जेच्या भितर या आमच्या लितुर्जीक देवस्थितेच्या संगतींनी कशें वापरचे कितलें आपण वापरचे त्या संगतींनी बहुशा व्हिडिओग्राफी करच्या विशयांत फोटो काडच्या विशयांत या इगर्जने आतां आमी TV पळयता तें कशें वापरचें त्या विशयांत गायडलायन्स दिता
भारताच्या कॅथोलिक बिस्मा मंडळीनं CCBIन ह्या विशयांत गायडलायन्स दिल्ले आसा फाटल्या वर्सांनी आणि हातून ह्या थोड्या संगती मुखांतर एका DACCंत बिस्पन मेळलेल्या कम्युनिकेशन सेंटरच्या डायरेक्टराक असो रोल क्लियरली सांगलेले आसा हे कोण इगर्जी भितर आनी फिरगजांत लायव्ह स्ट्रिमींग करता फोटो काडटा आनी असले कितें TV वापरन विज्युअल्स घालता ताचे एक मॉनिटर करूंक या त्या सिस्तेन आनी हरकत आमच्या देवासपणाक हरकत जाय तशें तांणी चलोवंक आसा करूंक आसा देखून ते जायनातल्या वेळार एक जागोवणी दिवची सत्राय सांगची सारकें कितें आसा तें सांगचें म्हजो वावर आटापता आनी ह्याच दिशेन फाटल्या दिसांनी परत CCBIन आनी एक डॉक्युमेंट दिल्लें आसा हे मिशन इन द डिजिटल एनवायरमेंट सोशल मिडिया एंगेजमेंट अँड SOPs फॉर द कॅथलिक चर्च इन इंडिया म्हळ्यार फिरगजेंत आमी सोशल मिडिया कशें वापरचें फिरगजांत WhatsApp ग्रुप्स जावंक पुरो YouTube जावंक पुरो Instagram Facebook फिरगज एक आमी एक असलें पुरो सोशल मिडिया प्रेझेंट करता आसतना तातूंत कंट्रोल कशें आसात एडमिन कंट्रोल प्रायवेसी सेटिंग्स तें पुरा कशें आसात आनी मिडिया सेल्स मिडिया एम्पावरमेंट मिडिया लिटरसी कितें पुरा करूंक आसा सगळें एका एक सेंटराक आसचें या डायरेक्टराक कितें रोल आसा तें हातून सांगलेलें आसा आनी ह्या दिशेनच आमचो वावर जाता फिरगजांक जाता ह्या विशयान सांगता आसा आनीक जायतो वावर जावंक आसा आमच्या फिरगजान थोडे फावटी माध्यमा मुखांतर जायते थोडे फावटी घडनातलें घडलां या वांट्या फांट्या जाल्ले आसात थोडे फावटी तातूंत कितें कितें गजाली वळटात पॉलिटिक्स जावंक पुरो आनी कितें सो तो दळ कोणें कंट्रोल करचें कोणें मॉनिटर करचें ताका एक SOPs स्टँडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसिजर्स कितें आसात ते पुरो हातूंत आटापता आनी देखून भोवशा आमच्या ह्या गांवांत मातम चिंता मस्त पोटी मिसा वेळार या लायव्ह स्ट्रिमींग करता आसतना फोटोग्राफी करता आसतना एक बरी हळत नीत सांबाळनात काजारांक जावंक पुरो कारांक जावंक पुरो अशी पूण तेंचो परगांवा गेले हांव परगांवा गेल्लो पळयला आसा हर एका फिरगजेंत टॅक्नॉलॉजी बऱ्या रितीन वापरल्या मस्त मुखार पावला टॅक्नॉलॉजींत आनी पयस सभेंत भावार्थाक संबंदीत जावन आनी देवसुतेक संबंद जावन टॅक्नॉलॉजी वापरतात लायव्ह स्ट्रिमींग करतात फोटोग्राफी करतात आतां चिंतया पापसाहेबाचें कितेंय जाता आसतना आमकां कोणी कॅमेरामॅन आमच्या मुखार दिसनात थंय सगळ्या वाटिकनान कितें जाता आसतना ते पयस रावन फोटो काडटात पयस रावन व्हिडिओ काडटात व्हिडिओग्राफर्स आसात मस्त व्हिडिओग्राफर्स आसात पूण कोणी मोद येनात कोणाक हरकत जायना तांचे मुखार तांचे वरवीं कोणाक भावार्थ वय डिस्टर्बन्स ना परगांवांत हांवें पळयल्लें थंय कॅमेरा आसात आनी लायव्ह स्ट्रिमींग जाता कोणें मुख मोदें येजे म्हणून ना बशा तसलें एक सुदारण शिस्त येजे आनी त्या कुशीन बरें जावंक आसा ताचे उपरांत हांगासर स्टुडिओ आसात वो एक 2014 हांगासर जाल्ले एक्चुअली कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फाटल्या 50 वर्सांनी विविध जाग्यांनी आसलें अशें आतां कॅनरा कम्युनिकेशन खंय आसा म्हळ्यार ताच्या एका ओरिजिनल प्लेसांत आसा म्हणून येत कॅनरा कम्युनिकेशन आसलें पाद्वाच्या कॉलेजीच्या बिल्डिंगांत इस्कॉलाच्या बिल्डिंगांत हांगासरच येंच सो देखून ताच्या उपरांत दुसरे कडेन ऑफिस शिफ्ट जालें आतां पाटी हांगाच आसा आनी हो स्टुडिओ हांगा आसा हांगासर एक ऑफिस आसा एक ट्रेनिंग सेंटर आसा एक स्टुडिओ आसा आनी तशें रेकॉर्ड जातात आनी फाटल्या 50 वर्सांनी हे वस्तू वावर त्या काळार ती टेक्नॉलॉजी वापरन त्या काळाच्या लोकांक दिल्लें आसा सांगचें जाल्यार पयलीं पुरो बिदी नाटकां जाताले वय बिदी नाटकां वचून पाद्र्याप बिदी नाटकां करताले इस्कॉलाक वचून पिक्चरां दाखयताले सो माध्यमा शिक्षण फिल्म दाखोवच्या मुखार जाता आसलें इस्कॉलाक वचून थोड्यांक ट्रेनींग दिवचें बरें आसतलें हांगा एक ट्रेनींग जाता आसतलें आनी भविश्याळे हे 1994 एक बुवना ज्योती म्हणलें फिल्म मॅथ्यू वॉसन एक काडलेले आनी कॅनरा कम्युनिकेशन इज द प्रोड्युसर वय सो ह्या संस्थेन एक फिल्म काडलां निर्माण केलां देखून बुवना ज्योती आनी हे आतां युट्यूबार आसा आनी ताच्या उपरांत हांगासर कॅनरा कम्युनिकेशन असल्यो कांतारांच्यो आनी विविध भक्तीक आनी आत्मीक संगतेक संबंद जाल्ले संगती रेकॉर्ड करता जाताले हांगा रेकॉर्डिंग स्टुडिओ आसलो ताका जाल्यार टॅक्नॉलॉजी आसताली बशें त्या वेळार मंगळुरांत एक मिडिया सेंटर आसलें म्हळ्यार आमच्या मातृगेम चिंता आनी रेकॉर्डिंग स्टुडिओ तशें हांवें आयकल्लें देखून दुसरें एक रेकॉर्डिंग करचें जाल्यार एक कॅसेट भायर काडचें जाल्यार थोड्यांनी हांगा
सोडल्यार दुसरे छेन्ने वचचे पडटाले पयले परत कांतारांच्यो कॅसेटी काडून पूण हांगासर असले जाताले आनी भोव विविध विशय हांगासर एक ब्रेड ऑफ लायफ या जिविताचो उंडो परमात्मा सृष्टी आमच्या क्रिएशन विशयांत ताज्या उपरांत हांगा तुळूंत आसा जगत जीवा बोक्का बल्प म्हणलें तुळून ती कॉन्टेंट क्रिएशन जातालें मागीर डायरिया अँड द स्पेशल आरोग्याक संबंध जातालें मागीर हे काळजा जेजूच्या म्हळ्यार कांतारां जेजूच्या पयत काळजाचें संक्रमण अशें कांतार भक्तीक आध्यात्मीक शिकपाचे आनी भलायकेचे सकट संगते विशयांत हांगासर कॉन्टेंट क्रिएट जाताले रेकॉर्ड जाताले त्या टायमार ही टॅक्नॉलॉजी आसली ती वापरली आतां टॅक्नॉलॉजी बदलल्या आतां डिजिटल टॅक्नॉलॉजी येवन आतां AI टॅक्नॉलॉजी आयल्या देखून ताच्या फाटल्यान ताच्या सांगत हे आमचे कॅनरा कम्युनिकेशन वावर जाती आसा अपडेट जाती आसा अशे आमचे एक कितें मिसांव इल्लेशें नव्यान एक चिंतपान भरलेलें आसा AI सांगता कशें आमचें मिसांव मुखार व्हरचें आसा सो लोकांक प्रमुख जावन लोकांक शिक्षीत करचें लोकांक तरबेत करचें आनी लोकांक सारक्यो संगत्यो डिजिटल माध्यमा मुखांतर दिवचें तसलें ओके आणि त्या विशयांत हांवें सांगचें जाल्यार विक्षकांनो म्हणजे फाटलीं जायतीं कार्यक्रमां ह्याच स्टुडियोंत रेकॉर्ड जाल्लीं आनी हांगा बरो स्टुडियो अप टू डेट आसा आनी बरी सेवा मेळटा नागमुखांत सेवा म्हणटा तशें फादर अनिल तशेंच आमचो टेक्निशियन डेन्झिल आसा पयलें विजय आसलो सगळ्यांय बरी सेवा दितात आनी तुमकांय तुमच्या गरजांक हो स्टुडियो तुमी वापर येता म्हणून हांव खंडीत उलो दितां तशें फादर आतां ह्या विशयांत सांगचें जाल्यार एक धाकटी एक कंट्रोवर्शियल गजाल म्हळ्यार एक टिका म्हणयात तुमी म्हळ्यार आतां लायव्ह करतात फोटोग्राफी विडियोग्राफी आनी सकट आसा मागीर वेबसायट तें म्हणून सो थोड्यांनी एक रस्तेपाराच्यांनी एक आरोप घाल्लो हांव जाणा तुमकां कळीत आसा तें म्हळ्यार फादर अनिल आनी CCC पयशां फाटल्यान आसा आनी आमकां आडपाय दिता लायकांचे बिजनेस वोण काडटा म्हणून एक आरोप आयकूंक मेळ्ळा सो तो आरोप सतगी पोटाचो ग्रास आडपाय तशें त्या विशयांत कितें तुमचें जाप हय टिका आयकूंक मेळचें सहज कदाळा बरें जाता बरें करतात कदाळा टिका तें स्वाभावीक बरेंच टिका आसची बरें कदाळा मात्र हेरांक कळटा आमी कितें करता म्हणून बट थोडे फावटी ती टिका सूख अभिप्राय वरवीं जाता या दृश्टिकोन सारके नातले वरवीं जाता आमचो रोल सारको समजनासतना जाल्ले वरवीं जाता या तांणी कंपेर करचें पयलें कांय जावन नातलें आतां जालां देखून हें हांवें नव्यानच स्टार्ट केलां म्हणचें आसा देखून त्या वरवीं तांचे तसलें चिंतप येवंक तसले टिका दिल्ली आसा या कितें सांगलेलें आसा बरें जालेलें आसत सो हांव तें स्विकार करता पूण ताका एक स्पश्टीकरण दिवचें जाल्यार या नीज गजाल कितें हांगासर कितें घडटा म्हण सांगचें जाल्यार हांवें सांगलें येदोळसो कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर एक DSCचो माध्यम संस्थो हांगासर हांवें 3 संख्या सांगल्यो ट्रेनिंग जाता आनी हें जाता आनी हें एक मिसांव म्हणून आसा एक मिसांव आमी एक कमर्शियल सेंटर न्ही इट्स नॉट ए कमर्शियल मिडिया इट्स कालें आमकां आमच्या गरजेक आमच्या भावार्थ प्रसाराक आनी सुवार्ता प्रगटणेक डिजिटल इव्हँजलायझेशन म्हणटात ताका आसचें आनी लोकांक माध्यमांत सुशिक्षीत साक्षरात करचें तसलें मिसांव आटापून आसा देखून एक मिसांव जावन हांगासर चलता आनी हांगासर आमी कोणाय कमर्शियल मिडिया सांगता कॉम्पिटिशनार ना हय कॉम्पिटिशनार ना देखून आमी आतां चिंतया लायव्ह स्ट्रिमींग करचें जाल्यार आमी लायव्ह स्ट्रिमींग स्टार्ट केलें पयलें कितें नासलें म्हळ्यार पयलें ती टॅक्नॉलॉजी पयलें तें गरज नासलें आतां आमच्या DSCत आमकां सकट जाती आसा थोडे फावटी ते रेकॉर्ड जायचे पडटा काले लायव्ह दिवचे पडटा देखून आमी तें करते आसा आतां हांगा सांगचें कितें म्हळ्यार हांवें हो संस्थो DSCचो ओके आतां DSCचेंत कार्य हांवें केल्ल्यान कितें सूख आसा तुज्या घरा दूध दिवची गाय आसून तूं गायचें दूद वापरून च्या करच्या बदलाक तूं वचून डिप्प्यांतलें दूद आनी च्या करचें सोमांग घे देखून तुजें स्वंत आसा देखून तूं वापर तें नातल्ल्या वेळार तूं जाल्यार बैलांक वच या ती नातल्ल्या वेळार
दुसऱ्यांकडे अडवून तशें करीत. म्हळ्यार तुमी तुमचे DSCचे इगर्ज संबंध जाल्ल्या कार्यक्रमांत होय आनी होय हांवें आतां DSCत आमच्या DSCच्या माताळ्यार जावची मस्त कार्यक्रम आसात, बिस्पाचे कार्यक्रम या DSCच्या आयोगाचे कार्यक्रम, संघ संस्थे आसात, आमचे व्हडले व्हडले संस्थे आसात, विद्या संस्थे आसात, हॉस्पिटल आसा आनी आसरो आसा आनी हेर संकळे DSCच्या माथ्या काल आसचेच आसले. देखून वो ही जे DSCचो संस्थो आनी देखून DSCचें कार्य आमी रेकॉर्ड करून लाईव्ह करून आमी कॉन्टेंट क्रिएशन करचें जावंक बरो, पब्लिसिटी दिवचें जावंक बरो, PR हँडल करचें जावंक बरो, ते आमचे त्या वावराच्या परिमितींत येता. देखून ते आतां हांवें स्टार्ट केल्ले वरवीं हेरांक पयलीं दुसरी करनासलीं तांकां तांचो अवकाश गेलो या तांचो पोटाचो ग्रास हांवें सोरलो म्हणचें तें सूख जाता. कित्याक म्हळ्यार हांवें आतां हें करचें एकल्यान न्ही, म्हणजे सांगता एक टीम आसा, ती आमचे ते कातोलीक, ते तांचो पोटाचो ग्रास जाता न्ही गे, तांकां पयशे मेळटात न्ही गे, सांबाळ मेळटा न्ही, सांबाळ दिता न्ही गे. आनी दुसऱ्यान हांगासर हांवें सांगलें कॅनरा कम्युनिकेशन आतां इतलें वाडोवन आयलां, एक ट्रस्ट रिलीजियस रजिस्टर्ड रिलीजियस चॅरिटेबल ट्रस्ट म्हणटा आसतना हाचेच बायलॉस आनी क्लॉजस पळय आसात. आमकां एक ऑफिस मॅनेज करूंक आनी आमची मिडिया प्रोग्राम्स करूंक आमकां इनकम जनरेट करूंक आमकां अवकाश आसा. आनी देखून पयशे नासतना कन्शियन्स जायना, देखून पयशे गरजेचे. आनी आमी एक रिलीजियस चॅरिटेबल ट्रस्ट जाल्ले वरवीं आमी एक कन्सिडरेबल प्राइजिंग दिवचें आनी चॅरिटेबल जावन करचें. देखून हायफाय या कॉस्टली तसलें ना, आमी उण्या दरीर आनी देखून तसले आमचे प्राइजिंग आसता. देखून हांगासर हे आमी पयशां फाटल्यान आसांव म्हणून सांगचें सूख जाता. आनी कम्युनिकेशन म्हणटा आसतना कम्युनिकेशनाक संगत्यो पळयल्यार कॅमेरा आनी इक्विपमेंट्स, इन्स्ट्रुमेंट, एक्सेसरीज, सॉफ्टवेअर, टेक्नॉलॉजी आतां नवीन वयतना आमी तें ओरिजिनल सॉफ्टवेअर्स खाण घेवचे पडटा. आतां AI म्हणटा आसतना आमी खाली फ्री प्लॅन धरून जायना, थोडे फावटी कॉन्टेंट क्रिएशन करूंक आमी सबस्क्रायब करचें पडटा, एडोबाचे सॉफ्टवेअर्स परचेस करचे पडटा, कंप्युटर टेक्नॉलॉजी हाय एंड जायचे पडटा, कॅमेरा 2-3 जायचे पडटा, पर्सनल जायचे पडटा, ऑफिस मॅनेज करचें आसा. देखून ताका पुरो एक मॅनेजरियल एक्सपेंडिचर आसा. आनी DSC हाचे खातीर उरल्या संस्थे कशे DSCच्या हाताखाल आसा संस्थ्यांक कशें आर्थीक कुमक मेळटा, आमकां सबसिडी मेळटा, पूण तीच पावना. आतां म्हाका DSCन शिकयलां, ह्या वावरा खातीर म्हाका शिकयल्लें आसा आनी नमेरलें आसा. हांवें म्हजी कौशल्य, स्किल्स, टेक्नॉलॉजी आमी कितें आसा वापरन हांवें असो हे संस्था मुखार व्हरूंक आसा. हांगा सासलें बरें जायना, हांवें आदीं केल्ले बरीत करूंक जायना. देखून कॅनरा कम्युनिकेशन हें पुरो सोडीचें तें मात्र आदीं केल्ले बरीत करचें म्हळ्यार हांवें बिदी नाटकां करूंक जायना, हांवें असले व्हिडिओ सीडी काडूंक जायना, हांवें कांतारा सीडी हें करूंक जायना. हांगासर आतांची टॅक्नॉलॉजी खंयच्या लोकांक आतांची टॅक्नॉलॉजी हांवें तें वापरचें विधान समाजा सारकें कितें आसा तें सांगचें, सुशिक्षीत करीचें, तो आसा. देखून आतां आनी एक हांवें गरजेची संगत ह्या विशयान सांगचें. भोवशा आमच्या लोकांक अशें टिका करता तांकां एक व्हडलें चिंता आपणा, ल्हानसो मायंड म्हणून येता, ते ल्हानशा संवसारांत आसात, मंगलान मात्र आसा, ते भायर वचनात. आतां हांव ह्या कम्युनिकेशना संबंदीत मिडिया कॉन्फरन्स कम्युनिकेशन कॉन्फरन्साक हांव परगांवां गेल्लो आसा, युरोपाक, पाश्चात्य गांवाक, हांगा एशियन कंट्रीजाक गेल्लो आसा, नॅशनल लेवल हर एक वर्सा कॉन्फरन्स जाती आसा. अशें पळयता थंय आमी एकामेका वांटून घेता आसतना DSCचें एक कम्युनिकेशन सेंटर आसा आनी ताका सेल्फ सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स आसात. तांचे संस्थो तो चलोवंक तांकां जाय पुरतें इनकम ते जनरेट करतात, खंयचे डिपेंड जावन ना. देखून आनी मस्तू आमच्याच भारतांत जाल्यार मादा TV म्हणून आयकलां जावंक पडटा तुवें. मादा TV हांगा तामिळनाडांत. It is owned by the diocese, bishops in Tamil Nadu. आणि ताचो CEO तकलो पाद्र्याप. आनी हे कमर्शियल जावन संस्थो चलता, बट ताचे मुखांतर ट्रेनिंगां जातात, अवेरनेस क्रिएट जाता, मस्तू जाणांक काम आसा तातूंत. आनी अशें एक व्हडले मिडिया एक सेंटर्स आसा. तशेंच आत्मदर्शन म्हणून नॉर्थांत, इंदोरांत आनी वाराणसींत अशे विविध DSCनी तांचे कम्युनिकेशन संस्थे आसात. आमच्या कर्नाटकांत ही आतां आर्ची DSCचे पळयल्यार आर्ची DSCची कितें स्वच्छ म्हणलो एक कम्युनिकेशन सेंटर स्टुडिओ आसा आनी तो स्टुडिओ रेंटाक दितात. 4-5 स्टुडिओ आसात. तांचेच म्हळ्यार लायव्ह स्ट्रिमींग, LED सिस्टम हें पुरो आसा. हें कित्याक करचें म्हळ्यार आमी कोणाक डिपेंड जावन वचो आनी आमी बिजनेस करूंक ना.
प्रॉफिट मेकिंग इज नॉट आवर एजेंडा आमचे सांबाळूंक आमच्या स्टाफांक सांबाळ दिवंक नवे संगती हाडूंक आणि असले करूंक आमकां हांगासर आमी करचे आसा देखून हे सूख समजल्यात देखून हांवें सांगचें DSCचे कार्य हांवें केल्ल्यांत ह्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटरान केल्ल्यांत कितें सूख आसा न्ही देखून सांगूंक जायना की आमीच करनाल्यो हाच्या पयलें देखून आमीच करी जे तसलो वाद आज जायना आज लोक कित्याक तुजे लागीं येता स्पर्धा आसता आमी बट स्पर्धाक ना बट लोक थोडे फावटी हे क्रांती जाल्ले बरी रेवल्यूशन जाल्ले बरी कोण बरें सर्वीस दिता कोणा लागीं बरे स्किल्स आसात कोण इल्लेशें नॉवेल्टी या क्रिएटिविटी नवे सांग हाडून खाली दिता जाल्यार ताचे लागीं येतात देखून कांय थोड्यांनी म्हज्या लागीं असले इसारले आसा करूंक सांगलेलें आसा हांवें केलां सर्वीस दिलां आनी देखून तें सूख म्हणून सूख म्हण हय तांचो आनी एक आरोप म्हळ्यार वेबसायटीचे आसात म्हळ्यार तुमी झिरो कॉस्टांचो रेखा फिरगेजांक वेबसायट क्रिएशन करूंक अवकाश दिवन पयल्याच्यान कमर्शियली वेव्हार करनासल्यांक मस्त मार पडला म्हणून ते तांचे एक आसा एक वय बरें वय तो विशय हाडलो बरें जालें आतां सांगचें जाल्यार वय वेबसायट आतां चिंतया मंगळूर DSCंत हरिका फिरगेजेक वेबसायट नातल्ली फाटल्या दिसांनी थोड्या फिरगेजांनी कोणाक अनुकूल आसा तांणी केल्लेले आसा सिटीच्या थोड्या फिरगजांनी आणि उरल्या थोड्या व्हडल्या फिरगजांनी तांची वेबसायट मॅनेज केल्लेली आसा आणि त्या वेबसायट मस्तू साधारण फिरगजांक वेबसायट ल्हान ल्हान फिरगजांक तांकां एका कमर्शियल वेबसायट करूंक लगभग 20-30-40 हजार खाली वेबसायट बिल्ड करूंक लागता आतांची टेक्नॉलॉजी कशें म्हळ्यार तुका नो कोड कोडिंग नासतना तुजी कली कौशल्य तुका आतां तुजें आतां बुडकुलो मिडिया आसा तुका वेबसायट ना जाल्यार तुजें आजकाल आज खंयच्या भुरग्याक एक वेबसायट करी येता फ्री वेबसायट करून लॉन्च करी येता देखून अशें असली टेक्नॉलॉजी येता आसतना आमी लोकांक ती टेक्नॉलॉजी सांगाचे शिवाय तुमी असले बरी रावा या पयशे ना जाल्यार वगेत बसा आमी सांगता जायना आज डेटा इम्पॉर्टंट AI की आतां चिंतया आतां तुजी फिरगज खंयची बेलता तुज्या फिरगजे विशयांत हांव गुगलार सोदता जाल्यार कांय येता जाल्यार त्या फिरगजेंत एक वेबसायट आसा आनी ताणी इन्फॉर्मेशन घालां अपडेट केलां आनी मीस कदळा आनी कोण विगार खंयचे समित्यो या आयोग आसात कावन्सील आसात डॉक्युमेंटेशन जाता नाल्यार ना पयलें डॉक्युमेंटेशन जातालें बरोवन बूक बरोवन जातालें आतांची टेक्नॉलॉजी कोणाक बूक बरोवन सोदूंक उगडास आसा आतां यंत्र सोदतना मेळत जे म्हाका वेबसायटार सोदतना मेळत जे मोबायलार सोदतना मेळत जे थंय असल्यार मात्र मेळटा तें कोणी फीड करीत जे तें फीड करूंक आमी आमी सिनोदाच्या पयस सभेंत आसा फाटल्या वर्सान आमी हें शिकोवन आयल्या पवित्र सभा सांगात आसून खंयचे पयस सभा म्हणून देखून हांगा एकल्यान एक ऑटो काल ताका म्हणटात एकल्यान आडाळीत करचें न्हय हांगासर सर्वाधिकार न्हय हांगा सगळ्यांनी सांगाता मेळोन वावर करचो आनी देखून एकवट वन टेलिफोन आनी मिसांव म्हणले 3 संख्या आसल्यो बहुशा कॅनरा कम्युनिकेशन जर आमी एम्पावर केला जाल्यार कोणाक एम्पावरमेंट समजता पळय सेल्फ एम्पावरमेंट ट्रान्सफॉर्मेशन कोणाक समजता पळय ते कदाळ हे टिका करूंक वचनात हांवें सांगलें आमी वी आर नॉट कमर्शियल्स वी आर ट्रेनिंग पीपल टू बिकम सेल्फ एम्पावर्ड ट्रान्सफॉर्म आणि फिरगजेंत तांचे डिजिटल प्लॅटफॉर्म वेबसायट सोशल मीडिया फिरगजेंत युवा जण आसात माध्यम कळीत असले आसात सगळ्यां कडेन मोबायल वापरूंक कळटा लॅपटॉप आसा स्टुडंट आसात तुमचे जर वेबसायट ना जाल्यार पयशे ना जाल्यार चिंता करनाकात नो कोड वेबसायट आसा देखून ते कशें म्हणून हांवें सांगून दिलां त्या वरवीं एक सादारण 60 नव्यो वेबसायट जाल्यो ह्या नव्या फिरगजेचे डिजिटल प्रेझेन्स क्रिएट जालें आता कित्याक हर एकलो वैयक्तीक व्यक्ती ताचे वैयक्तीक डिजिटल प्रेझेन्स क्रिएट करता इंस्टाग्राम फेसबुक लिंक्डइन यूट्यूब स्वतः ताचे मेळटा न्ही तर एका फिरगजेक जायजे न्ही जर फिरगजेक एक अनुकूल ना जाल्यार तांकां खंयची वाट आमी सांगून दिजे न्ही ती वाट आमी सांगून दिल्या देखून तसले एक जाला आनी हातून कितलो लोक आज शिक्षीत जाला गोत्ताक इन्वॉल्व जाला आरे वन टेलिफोन तेंच न्ही सिनोदाचे पयस सभेंत हर एकल्याक अवकाश दिजे सगळ्यांनी आता पाद्र्यापणांत करचे न्ही या एक डेव्हलपरान सगळे फिरगजांचे मॅनेज करचे न्ही जर जाता जाल्यार करून दिता कोणाक जाय आमी वेबसायट कन्स्ट्रक्शन करतना जाल्यार डेव्हलप करतना जाल्यार सांगलेलें आसा खंयच्या फिरगजेक अनुकूल आसा तुमकां डिजिटल डायनामीक वेबसायट जाय पयशे खर्च करून इतलो 60,000-50,000 करून जाय करा कांय प्रॉब्लेम कोणाक जायना तांकां मात्र ही वाट म्हणून सांगलेलें अवकाश
देखून त्या वरवीं तांचो तांकां लुकसाण जालां म्हणून सांगचें रॉंग. कित्याक म्हळ्यार हें हांवें केल्ले वरवीं मात तांकां तोपलां दोळ्यांक तोपता म्हणचे बरी आसा. जर हांवें सोडून यार दुसऱ्याक लायकान केल्लें जाल्यार आतां चिंतया लायव्ह स्ट्रिमींगाक व्हिडिओग्राफीक फोटोग्राफीक आमच्या कोविडा उपरांत कितले जाणांनी स्टुडिओ केलो, कितले जाण कॉन्टेंट क्रिएटर्स आसात, कितले जाणांनी युट्यूब चॅनल आसात, लायव्ह स्ट्रिमींग करते आसात. जर एकलो लायक म्हणटा की ताणें स्टार्ट केलें तर तूं म्हज्या पोटाच्या ग्रासाक आडपाय दिले म्हूण सांगता गे ताका ना. फादरापान केलें DSCच्या संस्थेन केलें म्हणल्या तक्षण दुरसोने आयकूंक मेळटा. तशें पळोवंक गेल्यार मस्तू संगत्यो आसात. आतां विद्या संस्था सांगया, एज्युकेशन सांगया, ते सर्वीस तर ते फ्री दिवंक सांगूं जाता की ना, यू हॅव टू गिव मी एज्युकेशन इज माय रायट, तेमकां फ्री दिवंक सांगूं जाता की ना. थंय एक संस्था म्हणल्या तक्षण थंय एक वेव्हार जाता, थंय भुरग्यांचे फीज आसात, इन्कम जनरेट तांतू जाता आनी ताचे वरवीं इस्कॉलाचे मॅनेजमेंट डेव्हलपमेंट स्टाफ सॅलरी तांतू येता. तशेंच फिरगजीन म्हणटा न्हय, फिरगज म्हणटा एका फिरगजेक इन्कम खंयतून येता. फिरगजेक इन्कम बहुशा थोडे कडेन कृषी आसा आणि थोडे कडेन कमर्शियल कॉम्प्लेक्स आसात, हॉल रेंटल्स आसात आणि कॉन्ट्रिब्युशन येता, डोनेशन येता, मुद्दम येता, अनुवल्क येता. सी एक फिरगज आमची फिरगज म्हणटा आमी, आमची फिरगज जाल्यार जाल्यार आमकां इतले एक वय वांटो न्ही, एक थंयसर उत्पन्न जाता, वय सोर्स मेळटा. तर एक DSCचे हे थोडे संघ हे संस्थे आसात, ह्या संस्थांक पोषण करीचे न्ही देखून ह्यो थोड्यो इन्कम जनरेटींग वांटो आसात आनी हातूंत चड करून पयशे करची वाटच न्हयच न्ही. आमचें गोल आसा एम्पावरमेंट, ट्रान्सफॉर्मेशन, डिजिटल अवेअरनेस, डिजिटल एज्युकेशन. त्या प्रमाणे तुम्ही तुमचो वर्क दिवन आसा. हय दिवन आसा. आनी एक संगत समजा जें जाल्लें, प्रत्येक जावन ही कोण टिका करता आमचो पोटाचो ग्रास सोर्न गेला अशें म्हणून कोण टिका करतात, ताणें समजाची जाली एक संगत ही की आमच्या फिल्डांत म्हणजे मिडिया आनी कम्युनिकेशन फिल्डांत, या फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी आनी लायव्ह स्ट्रिमींग करच्या फिल्डांत एका लायकाक जाय पुरतो अवकाश आसा. कशें गे म्हळ्यार आतां आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत सांस्कृतीक आनी कुटुंबाची कार्य जाय पुरतीं आसात. काजार, करार, रोस, रेस्पेर आनी कुमगार आनी जुबलेव आनी इतर जाय पुरतीं कार्यक्रम आसात. ती तसल्या कार्यक्रमांक फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी करणं, लायव्ह स्ट्रिमींग करणें एकलोसो फोटोचो ग्रास जोडी येत आनी हेंच जायते लायक कर्ण आसात. पूण कॅनरा कम्युनिकेशन येदोळी तसलें खंयचेंय करूं ना आनी काजार, करार, रेस्पेर, रोस आनी जुबलेव असले खंयचीं कार्यक्रमां करून तांचो पोटाचो ग्रास आमी सोर्न काडूं ना. देखून तांणी सांगूंक जायना की कॅनरा कम्युनिकेशनान पोटाचो ग्रास काडला अशें सांगलें जाल्यार तांकां तें तांचें उणेंपण म्हूण हांव लेखतां. आनी एका लायकाक आमी कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर DSCची कार्यक्रम आनी आमच्या संस्थाचे कार्यक्रम आमी करता. पूण एका लायकाक केवळ क्रिस्तांवांचे कार्यक्रम मात्र न्ही, जायत उरले धर्म आसात तांचे कार्यक्रम हिंदुवांचे जावंक पुरो आनी मुस्लिमांचे जावंक पुरो, या इतर संस्थे आसात, बैले विद्या संस्थे, दुसरे बैले विद्या संस्थे आसात, दुसरे सामाजीक सेवा संस्थे आसात, तांचे पुरो प्रमोशन गी, व्हिडिओग्राफी गी, लायव्ह स्ट्रिमींग तांकां करूंक अवकाश आसता. ते आमी कदाळी करूंक उसवना आनी ते उरले लायक ते करते आसात. देखून तांणी हें समाज समजा जे आमी कोणाचो पोटाचो ग्रास सोरूं ना. देखून एका लायक कोण ह्या शेतांत काम करता ताचें तालंतां असल्या संगतेक वापरून ताचो पोटाचो ग्रास जोडीचे आनी ताका जाय पुरतो अवकाश आसा तो अवकाश ताणें गळशीचे. फादर, आतां हे सोशल मिडिया म्हणटा आसतना तुवें मेन्शन केलें सायबर क्रायम, सायबर सिक्युरिटीची गजाल, चिटींग मोस करचें, तसले प्रस मस्त संगती आसात. पर्टिक्युलरली वॉट्सॅपा मुखांतर आमी सदांच पळयता आनी तुवें सांगलें बरी आमचो क्रिस्तांवचो लोकूच मस्त वणटान ताका शिरकोन बली जाला. सो ह्या विशयांत मस्त संगती आसात. एक आमच्या विक्षकांक एक जागृती दिवची जाल्यार त्या विशयांत पर्टिक्युलरली सायबर क्रायम्स कितें करचें कितें करून नजो तोल्यो संगती. टेक्नॉलॉजी बरीच, टेक्नॉलॉजी वरवीं जायते बरेंपण जाता पूण तितल्यानच वायट घडटा. आनी वय लोक वक्रबुद्धी आसलेलो आनी वायट चिंतपण आसलेलो ते वायटाक वापरता, टेक्नॉलॉजी मिसयूज जाता. पूण आमी कितें करयेत, बहुशा क्लियरली सांगचें जाल्यार म्हजे लागीं एक फॉर्म्युला आसा,
स्मार्ट म्हणलें फॉर्म्युला Okay. SMART ओके स्मार्ट म्हळ्यार एक स्ट्रॉंग पासवर्ड स्ट्रॉंग पासवर्ड आमी आसचें गरजेचें सदांच जावन आमी आमचे डेट ऑफ बर्थ मोबायल नंबर तर करचे आसा ते डेटा पब्लिकली आमकां मेळटा सगळ्यांक कळीत आसा पळय तुजें डेट ऑफ बर्थ मोबायल नंबर कशें सोदून काडी येता ताचें कॉम्बिनेशन करून AI मुखांतर आज पासवर्ड कितले जनरेट करी येता सो देखून पासवर्ड एक स्ट्रॉंग आसा जे देखून ताका एक ताचे एक टेम्पलेट आसा कशें करची येता म्हणून तशेंच केल्यार स्ट्रॉंग पासवर्ड उडास धरून कश्ट पूण उडास धरचे बरी काले करीचे नंबर म्हाका एक फेवरेट कांतार कळीत आसा बायबल वर्स आसा मोरये क्रिस्ता माये सांगी येता या तोंडेकाय बेंडेकाय तसले या आनी कसले फिल्माचें नांव करूं या जेजूचे जीजस द गुड शेपर्ड असले एक थोडे क्रिएटिवली कळी जाल्यार म्हाका तुज्या व्यक्तित्वाक संबंधांतल्यो संगत्यो येवं पुरा पण कोणाय की तें गेस करूंक असाध्य तें एक दुसऱ्यानी एक म्हळ्यार मल्टी फॅक्टर ऑथेंटिफिकेशन म्हणून आमकां 2 फॅक्टर ऑथेंटिफिकेशन कळटा म्हळ्यार 2 बिगां या 2 सेक्युरिटी आसचे बरी ते एक आमी ऍक्सेस करतना OTP येवचे बरी पूण आजकाल दोळे आमचे उतरां आमचे थांब आनी मुखार भोवशे मल्टी फॅक्टरांत आमचे ब्लड DNA दिवचे तसले थोड्या संगत्यांक कितें कॉम्प्लिकेटेड संगत्यो आसात तसल्या संगत्यांक ऍक्सेस करचे जाल्यार हे आनी मुखार येवंक पडटा देखून असले मल्टी फॅक्टर ऑथेंटिफिकेशन आमच्या मोबायलांत सोशल मिडिया अकाउंट्स गुगल अकाउंट्साक परत घाल्यार बरें नेक्स्ट ये म्हळ्यार ऑलवेज व्हेरीफाय रिस्क म्हणून ऑलवेज व्हेरीफाय लिंक्स सो हे म्हळ्यार ऑलवेज व्हेरीफाय लिंक्स म्हणून आमी कांय आमकां फॉरवर्ड मेळ्ळें तक्षण धाडचे या क्लिक करचे ती खंयची लिंक थोडे फावटी लिंक SBI.com तशेंच आसता या डायस ऑफ मँगलोर पूण ते डायस ऑफ डॅश आनी कालेंग एक एक्स्ट्रा सो ते पळोवंक वचना आमी लोगो तसो आसूंक पुरो वेबसायट तसो आसूंक पुरो तशें म्हणल्या तक्षण तें आमचें अधिकृत म्हणचे बरी जायना आमी ते तजवीज करून पळोवचें पडटा आनी आर इज रिव्ह्यू प्रायवेसी सेटिंग्स भविष्य आमच्या मोबायलांत आमी वापरचे उन्यान वापरचे एक ऍप म्हळ्यार सेटिंग्स आमी कोणी सेटिंग्स म्हणल्यार ऍपाक वचना गुगलांत ती सेटिंग्स म्हणल्यार ऍपाक वचून आमचे ते सेटिंग्स कितें आसा प्रायवेसी सेटिंग्स कितें आसा व्हॉट्सॅपान जावंक पुरो सोशल मिडियान जावंक पुरो ते पळोवंक वचना एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सिक्युरिटी थिंग्स आसा तें पळोवना देखून रिव्ह्यू प्रायवेसी सेटिंग्स आनी थिंक बिफोर पोस्टिंग सो हांव तूं पयलो जाय जे धाडच्यांत तसलें आज बरें दिसना देखून इल्लोसो वेळ काडून घे धाडच्या पयलीं एक मेसेज फॉरवर्ड करच्या पयलें तें बऱ्याक पडत घे ताचेर कितलो नश्ट जायत तें सारकें घे सत घे या ताका आनी कितें दुसरे सोर्स आसात घे दुसरे कडेन सोदून पळया सत गजल घे नीज गजल घे इसार येता तशें देखून खंयचेय एक एक्शन करच्या पयलें एक पळोवचें सो फादर आतां असं न्ही क्रिस्तांव म्हणनी सडावत असले आतां सायबर आतां आमी सदां न्हीत म्हणले बरी पत्रांनी पळयता हांव असलें कंप्लेंट सडावत जावन कंप्लेंट दिनात थोडी मागीर एकदम चड जाल्या उपरांत टू मच जाल्या उपरांत कंप्लेंट दितात ते एक पटी मात्र न्ही 2 पटी 4 पटी 10 पटी तशें आनी लांब काळार 6 म्हयने 1 वर्स म्हणसर पयशे होगडांत आसतात ताच्या उपरांत जाग जातात करोडांनी पयशे गेल्या उपरांत कुठले लाख 25 लाख 50 लाख करोड तशें ताच्या उपरांत मागीर पुलिसा लागीं येतात या लोक असल्या पयल्यात कॉल येताना या मेसेज येताना थिंक करचे पूण कित्याक लोक त्या विशयांत सत्राय खाण घेना कितें ती कळली टेंडन्सी ते लोकांचे विकनेस कशें ते कॅप्चर करतात ते म्हाका समजना थिंक करचे म्हळ्यार एक्चुअली त्या टायमार थिंक करूंकूच जायना सकना मनीस होय सायकोलॉजिकल मॅनिपुलेशन जाता थंयसर आमकां मनशाक स्वाभाविक जावन आशा आसा पयशांची आशा आसा देखून ते एक ती आशा विकनेस मॅनिपुलेट करचें सायबर क्रिमिनल कोण आसा पळय ताणें त्या मुखांतर तुजे लागीं प्रेशर घालून दबाव घालून तुका आशा दाखोवन पयलें फस्ट पयल्याच स्टेपान तुका हें करना तो तुका बली करना तुका पयलें दिता तुका पयशे मेळचे बरी करता घरी घालता आनी दिता पयशे मेळचे बरी करता अशें काम मेळटा इतलें करियेत इतले पयशे गेल्यार इतले मेळटात खंडीत मेळटात पयले 1-2 स्टेपांनी हाच्या उपरांत मेळनात पूण आमकां येवटी आमी ते आशेक वळख जावन आसता बली जावन आसता आनी ताच्या फाटल्यान येता आनी इतले दिजे तितले दिजे सांगता आनी ह्या दिसांनी डिजिटल अरेस्ट आसा तो तुमकां वॉर्निंग दिता हांव व्हडलो सायबर क्रायम डिपार्टमेंट आसो पुलीस CBI असो पुलीस तशें अशें देखून कोणाक सांगून नजो इतले पयशे तुमचे आतां ब्लॉक जाता इतले पयशे वेतात फ्रीज जाता अशें करचें तशें करचें कोणाक सांगून नजो म्हणून सांगून नजो म्हूण सांगता
आणि थोडे पोटी असले असले फंड्स आम्ही फॉरेन तावन तुमकां दिवंक आशा येता तुमचे असले असले मिसांग आमी पळयलां घरां बांदतात आनी भुरग्यांक शिकपाक दितात सोशल सर्वीस करतात आमी एक तुमचो वांटो जाता तुमकां पयशे आसात आमचे लागीं देखून ते तुमकां दिवंक येता देखून तुमी अशें करा तशें करा आनी तुमी इतले आमकां पयशे दिजे ते कस्टम्स आसात तसले चार्जेस आसात सांगतात तसले आशा दाखयता पूण ही विशय दुसऱ्यांक सांगनाका तुमकां ते वेता गव्हर्मेंटाक कळटा तशें तर लोक ते एका प्रेशराक वळख जाता चिंतूंक शकना पयशां फाटल्यान धांवता हय सो मॅनिपुलेशन जाता अशें आमी सगळ्यांक चिंतचे एक फॉर्मुला कालांगी म्हळ्यार एक गोल्डन रूल म्हणून येत नथिंग इज फ्री इन द वर्ल्ड नोबडी गिव्स एनीथिंग फॉर फ्री कोणी धर्माक कितेंच दिना कितेंच फ्री जावन कितेंच मेळना जर कितेंय मेळटा जाल्यार कितलेंगी मतलब आसा खंडीत खंडीत ते आमच्या लोकांची चिंतीचे सो केदा वेळेस प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्यूर म्हणले पाहिजे सत्राय सांभाळलेले इतले बरें आणि आज गुगल आसा तुका बरोवंक कळना जाल्यार उलव येत स्क्रीनशॉट काढ ते सर्च करियेत तसले आसा गे या तसले हाच्या पयल्याक दुसऱ्या गांवांनी जाला गे आणि हे आजकाल त्या दिशेने हेल्प करता एक सायबर क्रायम जावनचे आडावंक एआय कुमक करता आता आमी ए विशय जाल्यार आता ए म्हळ्यार आता इल्ले सडावत लोकांक ते इल्लेशे वळख जाल्या पूण जाल्यार एक आकांत एक भिरांत म्हणून आसा ए वरी कामां होगडायतात आनी मस्त कंपनीनी मस्त कामांतले काडले आमी दाखले पळयता बरो सो तशें आसतना ए वरवीं आमकां बादाक जाता की या मरेकार कितें वा आमच्या बरेपणाक फायद्याक उपकारता कितें त्या विशयान हांवें सदांच सांगचें आसा एआय विल नॉट रिप्लेस यू बट पर्सन नोईंग एआय विल रिप्लेस यू जर तुका तुमच्या कंपनींत तुका एआय स्किल्स कळना जाल्यार तुका काडटात कोणाक कळयतात ताका रिप्लेस करतात ओके तशें म्हणटा आसतना आमी फाटल्या वर्सांनी जायत्या लोकांक कंपनींतल्यान काडलेले आसा कित्याक म्हळ्यार एआय 10 जाणांनी करचें काम एकलो एक मॉडेल करूंक शकता ओके सो देखून बहुशा तितलेंच आता ते मॉडेल तयार करूंक ताच्या फाटल्यान मस्त जण आमी मनशां चिंतपा सकत आसा या ट्रेनिंग करूंक एक मॉडेल ट्रेन करूंक आसा त्या तशें म्हणटा आसतना थंयसर नवें काम उत्पन्न झाले म्हणून जालें सो एआय काम काडटा म्हणून मात्र न्ही तितलेंच नवीं कामां रुपीत करता आनी त्या नव्या कामाक हांवें अपडेट जायचे सतत वेळा आमी हे एक बॅलन्स करून पळोवयात ओके आता आमी आमच्या कोंकणी भाशे विशयान देवचे जाल्यार आमची कोंकणी भास आतां हांव एक लेखक साहित्य आनी वेबसायट चलयता मिडिया कंटेंट क्रिएट करता आनी हांवूय म्हाकाय तुमी तिल्लेशें ट्रेनिंग दिल्लें आसा ह्या भाशेक लक्ती आनी हेर गजालींक सो पळयत आसतना आमी इंटरनेटांत डिजिटल संवसारांत आमची कोंकणी पर्टिक्युलर आमची मंगळुरी कोंकणी कन्नड लिपींतली भोव अस्कत आसा सो ह्या दिशेन आमी एक आमचें साहित्य येयन सत्ता आसतना मेळचे परी लभ्य आसूंक कसली क्रमां घेवयेत आमच्या कोंकणी वर एक एक्टिविस्टांक तुमचे एक आता हे एक गरजेचें आसचें डेटा फीड केला जाल्यार ट्रेन मॉडेल्स ट्रेन केल्यान जाल्यार म्हळ्यार पॅटर्न्स दिवन लँग्वेज शिकोवन केला जाल्यार मात्र आमकां कितें मेळटा कोंकणींत तसलें काम जावना मॉडेल्स ट्रेन जावना लार्ज लँग्वेज मॉडेल म्हणटात आमच्या भाशेचे मॉडेल्स जावना कितें येदोळ डिजिटल प्लॅटफॉर्मांत एवेलेबल रिसोर्सस कोंकणी रिसोर्सस आसात ताचे वयर होंदवून एआय आजकाल आमकां कॉन्टेंट रचून दिता तें जावंक पुरो चॅट जीपीटी या जेमिनाय आतां खंयचें मॉडेल बरें तें आमकां सांगूंक जाय कित्याक म्हळ्यार हे मॉडेल्स डेव्हलप जाते आसात आज जेमिनाय बरें आसूंक पुरो फाल्यां चॅट जीपीटी आनी एक नवें मॉडेल घालून तातूंतलें बरें ताका एक्स्ट्रा ट्रेनिंग दिवन तातूंतलें बरें एक रिफायंड जावन कोंकणी वळता जावंक येता जावंक पुरो सो सांगूंक जायना हेंच बरें तेंच बरें म्हणून हे क्रांती देखून डेव्हलप जाते आसता रिवायज जाते आसता पूण कोंकणींत आमकां खाली
कॉन्टेंट रसीचे जाल्यार आमकां डेटा गरजेचे आसा. विकिपीडियान आनी आसा हय विकिपीडिया या कोणी हे असले मॉडेल ट्रेन करचे पडटा. एक कोंकणी AI म्हणलें कोणी एक केल्लें आसा. कोंकणी AI म्हणलें ऍप केल्लें आसा. ते iOS ऍपलाक मेळटे आसा. तातूंत कोंकणी शब्दावळ कोंकणी शब्दकोश डिक्शनरी टायपार आसा. तशें सर्ती काम जायचे. आनी बहुशा आमी आतांच्या मट्टाक AI कोंकणीक आमी वापरता जावंक पुरो एक लेखन बरोवंक एक वर्दी बरोवंक या आनी कितेंय सांगती बरोवंक कोंकणीन बरयचें जाल्यार आमी माहेत मेळचे जाल्यार आमी प्रॉम्प्टिंग करतना इल्लेशें एक स्पेसिफिक कित्याक म्हळ्यार आमची कोंकणी एका भाशेंत वळना म्हळ्यार एका बोलयेंत वळना एका स्क्रिप्टांत वळना. कोंकणी स्क्रिप्ट मस्ती स्क्रिप्टांत मल्टिपल स्क्रिप्टांत बरयता आमी. आनी बोली येता आसतना गोवान कोंकणी आसा आनी कारवार कोंकणी आसा GSB कोंकणी आसा मंगळूर कोंकणी आसा आनी कितें हेर कोंकणी आसा. देखून खंयच्या कोंकणींत देखून आमकां कशें जायचें की आमी कशें प्रॉम्प्ट दिता आसतना बहुशा ट्रान्सलेट आतां इंग्लिशांत आसलें एक संगत कोंकणींत हेजें जाल्यार बहुशा ट्रान्सलेट दिस इन टू कोंकणी लँग्वेज इन कन्नडा स्क्रिप्ट फॉर मँगलोर डायलेक्ट म्हणून हे 3 संख्यो एक लँग्वेज खंयची एक स्क्रिप्ट खंयची आनी एक बोली खंयची डायलेक्ट खंयचें घेवन मँगलोर कॅथलीक सांगचे नाल्यार मँगलोर कोण हे येता GSB येता. वय आनी हे एकच बरो थोडे फावटी येना जावंक बरो थोडे फावटी आमीच शब्द दिवचे. आतां धर्म आतां डायसीस म्हणटा आसतना डिएसीस म्हणटा आसतना कोंकणी कन्नडाक वता आसतना धर्म थोडे फावटी धर्म प्रांत्य येता. ते धर्म प्रांत्यान एक्चुअली धर्मक्षेत्र बेंगळूरू धर्मक्षेत्र चिಕ್ಕಮಗಳೂರು धर्मक्षेत्र शिवमोग्गा धर्मक्षेत्र आमची मंगळूर धर्मक्षेत्र कन्नडाक येता आसतना थोडे प्रांत्य म्हणून येता. इट्स नॉट ए प्रॉविन्स. वय देखून सारको शब्द क्षेत्र ते आमी फीड करचे आमी त्या मॉडेलाक ट्रेन करचे. सो तशें हर एक शब्दकोश हांवें दिल्यार डेटा मस्त आसा जाल्यार आनी आमच्या बोली विशयान ती इन्फॉर्मेशन करेक्ट ही भास ह्या मंगळुरांत उलयता देखून आसा जाल्यार जाता. हांव एक संगत सांगचें जाल्यार वार्द सुवार्ते एक आमच्या बायबल आयोगांत फादर विन्सी एक व्हिडिओ करता युट्यूबान. तो तुका पळयतना तुवें ते सबटायटल्स ऑन केल्यार तुका तुळू भास येता. तुळू भास कन्नडा लिपींत येता. तेन्ना तुजो व्हिडिओ कोंकणीत आसलो तो वस्तू व्हिडिओ आमी हांगासर सबटायटल ऑन करन कॅप्शन्स ऑन करन आयकलें जाल्यार थंयसर मराठी भास जाता. मराठी वय वय देवनागरी येता. कित्याक आमची भास ताका इल्लेशें थाळ पडटा देवनागरीक देखून ती भास कॅप्चर जाता. थंयसर कन्नडांत कोंकणी हेंकूच येना. सो तशें म्हळ्यार डेटा उणें आसा म्हूण जालें आमचें आमी जावन प्रोवायड करीचे तसलें काम जायचें मुखार तशें केल्या शिवाय हे आमकां दिना. वय तशें आनी हे विशीं एक सांगचें जाल्यार ताच्या विशयांत एक एनविरॉन्मेंटा विशयांत एक व्हडलें एक दुरसण आसा म्हळ्यार ते एक डेंजरस सिच्युएशन क्रिएट करता. कित्याक म्हण सांगल्यार आतां आमकां सुलभ आमी टका करून सवाल विचारता झटपट जापी मेळटा सगळो दिसांत आसता. तशें म्हणटाना सगळ्या संवसाराभर मिलियनांनी बिल्यागेटल्या लोक मस्त नमन्याचे वापरतात. तशें म्हणटाना ते जनरेट करूंक ते एकदम सर्वरां हीट जातात आनी ते कुलींग करच्या खातीर दिसाक गॅलन गटले लाखां गटले लिटर उदक बर्न जाता म्हणटात. हें कितें सारकें ही गजाल सारकी आनी खरी. ओके कित्याक म्हळ्यार आतां हे लॅपटॉप आसा हे मोबायल आसा. तो मोबायल खंयचें हेवी लिफ्टिंग काम जाता आसतना तुजे मोबायल ऑन जाता कुलींग जायचें आसा. लॅपटॉप तशेंच खाली हेवी सॉफ्टवेअर काम करता आसतना हीट जाता ते प्रोसेसर हीट जाता ते कुलींग जायचे कुलींग फॅनां आसात. पूण तेंचो एक व्हडलें मॅसिव कंप्युटर तसले सुपर ह्युमन कंप्युटर्स आसात. आमचे AI एक खाली सवाल विचारतना क्विकली ताणें डेटा प्रोसेस करीचे एक जाप खिनांनी हाडीचे तितल्या तितले एक सर्वर या हें कितें तितले GPU या वापरता प्रोसेसिंग स्पीड जायचे पडटा तर ते उण जाता देखून ताका कुलींग करूंक उदक जायचें पडटा. तशें म्हणटा आसतना आमी चॅट जीपीटीन एक सवाल विचारतना बहुशा एक हाफ लिटर उदक आमी स्पेंड केल्लें बरी खंय आमी बेस्ट विचारता. पूण हर एक पडे हाच्या फाटल्यान ते कंप्युटर धांवतात. ती कंप्युटर धांवतना इतलें उण जाता की ताका कुलींग करूंक उदक वळायचें पडटा. थोडे फावटी ती सबमर्सिबल कंप्युटर्स आसात उदकाच्या भितर दवरल्यात. चायनान आदल्या बरस हेच फाटल्या थोड्या दिसांनी असली एक डेटा सेंटर तांणी तयार केलें की ते सबमर्सिबल दर्याच्या भितर आसा आनी ताका ते रन करूंक पार्शली एक इलेक्ट्रीक पावर दिता. पूण सर्तीक हे फॅना मुखांतर या लारांच्या मुखांतर पावर जनरेट करून ते चलयतात. तशें म्हणटा आसतना बोर ना
देखून एआय वरवीं प्रकृतीचे वयर जायतो परिणाम आसा जाता न्ही वय जाता देखून तो उणो करूंक ताका दुसरे balance. तेंताळे असले एनवायरमेंटल आमी इल्लेशे एअर कंडिशन तशें जायना न्ही पूण एअर कंडिशन चलयचे जाल्यार ताका एक पावर जायची न्ही आतां इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा आतां इतली कंप्युटर चलयता जाल्यार इतलो इलेक्ट्रिसिटी जायचे मॅसिव्ह इलेक्ट्रिसिटी पावर जायची जनरेट जायचे जाल्यार उदक जायचे सो बरो आसा देखून काय म्हणटात सस्टेनेबल जावन टेक्नॉलॉजी मुखार वचचे जाल्यार स्वाभावीक रितीन कितें पावर जनरेशन करूंक जाता तें करून ताचे मुखांतर केल्या जाल्यार एक बऱ्याक पडटा नाजाल्यार आनी मुखार मुखार असो परिणाम प्रकृतीचेर खूब आसा. ओके सो आतां मुखले दीस कशें आसतात आनी एक 10 वर्सां उपरांत आमी पळयता जाल्यार आतां हा काल आसलें आज आसना आज आसलें फाल्यां बदलोन येता रिवायज जाता एडवान्स जाता तशें म्हणटाने आनी मुखल्या 10-25 वर्सांनी एआयचो संवसार कसो रावत. एक संशोधना प्रमाणे सांगचें जाल्यार 2030 20 आनी 30 वर्सांच्या भितर एआय मुखांतर आमच्या ग्लोबल इकॉनॉमी म्हणटा जागतीक अर्थीक वेवस्थेक एआय मुखांतर सादारण लगभग 16 ट्रिलियन US$ कॉन्ट्रिब्युशन मेळटे आसा तितल्या प्रमाणे इकॉनॉमी तितले वयर पावता म्हणून सांगलेलें आसा देखून एआय वरवीं जायतें बरें फ्युचर आसा पूण एआय अशेंच मुखार गेले जाल्यार कंट्रोल भोव गरजेचें आदी कोण पयत सभा कदाळी जागवण दिते आसा पयत सभा पापसाहेब एआय आनी टेक्नॉलॉजी वापरच्यांत हळत मीत नीत सांबाळजे म्हणून सांगते आसा ह्या दिशेन यस बरा पापा लियोन एक मॅग्निफिका ह्युमॅनिटास म्हणलें एक एन्सायक्लिका दिल्लें आसा आनी ताच्या फाटल्या वर्सान 2025 ती अँटिक्वा एट नोवा म्हणलें एक एआय आनी मनशा जिविताक संबंध जावन तसो एक कशें बॅलन्स करयेत त्या विशयान ती म्हळ्यार एक नैतीक रितीन जबाबदारेन जागृतकायेन मनशाच्या गौरवाक मनशाच्या जिवाक बाधक जायनातले बरी आमची टेक्नॉलॉजी आमी वापरूंक आमकां कळी जाय तसले जानवाय आमच्या लागीं आसात जे ती जानव आतां हे तशें म्हळ्यार एआय बरें सांगूंक जायना एआय बरें आसा वायट आसा कशें इलेक्ट्रिसिटींत एकल्याक एकलो जीव काडूंक जाता पण तातूंत आमकां वस्तू संगती करूंक जाता उजो आसा सूर्य आसा तातूंत बरें आसा वायट आसा पूण आमच्या चिंतन देखून एआय आमच्या कंट्रोला भितर आसा वय संवसार आजकाल हे प्रचिंतीन ना नैतिकते प्रमाणे मनशाच्या गौरवाक बाधक जावचे मनशा जिवाक बाधक जायनातले बरी आमी एआय रुपीत करीत जे एथिक्सय आमी सांबाळचे पडटा आतां क्रिएशन करचे म्हणटाना आमचे थोडे एथिक्स मेंटेन केल्यार ताका सोबाय न्ही वय ओके तशेंच आनी एक सांगचें जाल्यार आतां भुरग्यांच्या विशयान सांगचें जाल्यार स्पेशली आमी आतां थोडे सिनियर आसा आमकां बरोवंक गोत आसा भायर चलोन वचोन खाल्या हाडूंक गोत आसा आयची पिळगी कशें म्हळ्यार सगळें हाचेर तोंदून आसा स्मार्टफोनाचेर बटांचेर घरांत बसून आनी आतां सगळें एआय मुखांतर क्रिएशन जाता क्रिएटिविटी आमी जाल्यार आमी चिंतून इतल्या वर्सां बरोवन आनी परत तसले परंपरा आमच्या लागीं आसा फाल्यां एआय नासतना आमकां वाचोवंक जाता पूण हें परा नासतना कंप्लिटली एआयचेर डिपेंड जाल्ल्या मनशांक फाल्यां परवां सडनली कांय कितें एक एआय ना म्हण जाल्यार सट पडची परिस्थिती येना जायत पावर शटडाऊन जाला ग्लोबल पावर शटडाऊन जाल्यार आमचे एआय वर्क जायना इंटरनेट चालू जायना थळ्या संगतींक तुमी कितें सत्राय दितात आमच्या यंगस्टरांक टू मच डिपेंड जाल्यार टू मच स्पेशली बेसिक लायफ स्कील आमचें जिवन एआय नासतनाय चलोवंक शकता म्हणलें एक कॉन्फिडन्स हर एकल्या लागीं आसात जे जेवून खावंक एटलिस्ट आमचो जीव वाचोवंक देखून टू मच इज टू बॅड ऑलवेज हेल्थ गरजेचें देखून टोटल डिपेंडन्स इज रियली डेंजरस फॉर ह्युमॅनिटी फॉर फ्युचर देखून एआय एक टूल म्हणून वापरीचे एक म्हाका एक असिस्टंट आसले बरी मुझे एक मस्तू काम आसा जाल्यार तें एक इजिली करचें उण्या वेळान करूंक जाता आनी प्रोडक्टिविटी चड आसा एनहान्स मुझे प्रोडक्टिविटी एनहान्स करूंक हांवें एआय वापरीचे पूण सांगत आसता मुझे उरल्यो संगत्यो स्वता थोड्यो संगत्यो हांवें करूंक मुझे क्रिएटिविटी कितें आसा मुझे चिंतपा सगळ्यात वापरन करूंक म्हाका कळीत आसा जे
हय तर इतलो वेळ भोव गरजेची विशय आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी हेर तुमच्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटरा विशयांत जाय पुरती माहिती आमच्या विक्षकांक तुम्ही लाभयली. इतलो वेळ आमचे संगी संवाद चलयल्याक तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू. विक्षकांनो, हें जावन आसलें आयचें संदर्शन. तुमकां जाय पुरती माहिती आनी जाणवाई फावो जाली म्हण हांव पातयेतां. जायत्यो संगती शिकोवंक आसात आनी त्या काळार जें कितें नवें साव येता तें आमी एडॉप्ट करचें भोव गरजेचें जाता. तशेंच AIची गजाल. तुमकां हो व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक दाबा आनी जाता तितल्या जाणांक हें संदर्शन तुमी वांटून शेअर करून फॉरवर्ड करा. तशेंच आमचें चॅनल सबस्क्रायब करा. आनी तुमकां कितेंय बघता सांगचें म्हण जाता म्हण जाल्यार कमेंट मुखांत्र बरोवन घालयेत. आनी ह्या संगतीन आज आमी संवाद चलयल्या गजालींचेर कितेंय तुमकां विचारूंक माहिती ह्या सवालां आसात जाल्यार तेंय तुमी कमेंट घाल्यार आमी फादर अनिल तुमकां जाप दितलो. अनेका गजालीचेर अनेक व्यक्ती संगी मुखल्या एपिसोडांत मेळया. तोळ पर्यंत देव बरें करूं.